Praise the Lord, Hallelujah. मगच्छा भगवणीनो आईच्या शुभ वर्तमानात जेजू म्हणता तुम्ही प्रीतुमेचे मीठ आणि संसाराचो उजवा म्हणजे दोर एक जेजूचो पाटलाव दार वो क्रिस्तांव भाव वो बोईण प्रीतुमेचे मीठ आणि संसाराचो उजवा जाऊंक जाय अशें जेजू म्हणता पण प्रीतुमेचे मीठ जावप म्हणल्यार कितें काय जे भाशेन मीठ जेवणाक रूच हाडटा तशेंच दोर एका क्रिस्ती भावार्थ्यान जेजूची रूच दुसऱ्यांक दिवंक जाय भाग्योन पावलू म्हणटालो गालिशियन्स 2:20 जियेता तो हांव न्हय पूण क्रिस्त म्हजे सोवें जियेता भाग्योन पावलू खरो क्रिस्तांव कसो जेजून रिगलोलो आनी ह्या खातीर तो मिठा भाशेन जावून सदांच जेजूच्या मोगाची रूच दुसऱ्यांक दिवून कितले लोकांक ताणे जेजू सोरशी ओडून हाडली ना जायत आमी मोगाच्या भावा भयणीनो भाग्योन पावलू भाशेन जेजूचो पाटलाव दार कसो मिठा भाशेन जेजूच्या मोगाची रूच दुसऱ्यांक दिवंक गरजेची दुसरे सुवातेर जेजू म्हणटा दोर एक क्रिस्तांव जावन आसा संवसाराचो उजवाड आनी संवसाराचो उजवाड कसो आमी दुसऱ्यांक आमच्या बऱ्या कोरण्या वरवीं जेजू दिवंक जाय आनी आमच्या जिविताची देख घेवन तांणी जेजूक वेंग मारूंक जाय पूण आयज क्रिस्तांवां जायतीं जाणां जेजूची रूच दुसऱ्यांक दिवंक आनी बऱ्यो कोरण्यो सोडून वायटाची देख दुसऱ्यांक जाल्यात आनी ह्या खातीर जेजूक वेंग मारचे बदलेक आमा क्रिस्तांवाचें जिवीत पळोवन ती वजाब जातात आनी क्रिस्ता सोवे थावन आमकां लागून ती पयस केल्यात तर आयज हांवें आनी तुवें विचारूंक जाय कितल्या जाणांक हांवें जेजूशी हाडल्यात काय वो म्हज्या जिविताक लागून हांवें दुसऱ्याक जेजू सोरशिल्ली पयस वेल्यात काय तर आमी खरी क्रिस्तांव जावन मिठा भाशेन आनी उजवाडा भाशेन जावन मनशाक जेजू सोरशी फोडुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मिठाव जेजू पुणाकार तेला पुंटी तेला विणे कातोलोलो रुका कांदो बिगोळलोलो गुडी सांदो कातोलोलो रुका कांदो बिगोळलोलो गुडी सांदो तुजे बगर म्हाक ना जिवी ना बोल जेजू आनी पोदुवी तुजे बगर म्हाक ना जिवी ना बोल जेजू आनी पोदुवी